आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बरयले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माय अम्मा बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सदां मोगरांनी या क्रिस्त्रे आमच्या हॉला लागीं कुर्साची वाट आमी केल्या ही कुर्साची वाट आमी वर्साच्या वर्सा करता आनी खरीचपणी ह्या वर्सा ही कुर्साची वाट बोरमाशाच्या किरणाचेर आदारलेली आसा आमच्या बर्थडेच्या भाव भयणांनी हे कुर्साचे वाटेन वांटो घेवन बोरमाशाची मनशां जावंक आमी प्रयत्न केला आमी सगळ्या भाव भयणांक दिनमस्तां आनी कुर्साचे वाटेंतल्यान ह्या पवित्र सातोड्यांत आमकां देवान पवित्र करूंक आमची मागणी आमी उबारल्या म्हणटच ह्या पवित्र सातोड्यांत आमी आसा आज ताडयांचो आयतार आमी मनयला आनीक ह्याच सातोड्यांत आमी अदीक लागशिल्ल्यान जेजूच्या कश्टांचेर आमी नियाळ करतले खुर्सार मोडटा पोलिपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता बोरवाशाचें गीत पातकाचे भक्तोडे देव आमकां दिता देवाचें उतर पूण आमची पातकां आमी वळखून घेतली जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता आनी सगळ्या कोटेपणांतली आमकां नितळ करता कित्याक न विस्वासी आनी सगळ्यात वाटे बरो जेजू आपली सगळी पातकां आपणाचेर घेता आनी आपल्या पातकां पासत खुर्सार मोडटा देवाची सृश्टिकाय आमचे सगळे शीत मेळ नासलोली जावन आसा आमी पातकी जावन पडयात ते आमचो मोग करता आनी सृश्टिकायेक आमची वाट पळयता दितोलोय म्हणपात येता सोर म्हज्या पातकांक कंटाळटा आयच्यान ती सोगली सांटा भुरग्यांक तुज्या सोड नाका हे जेजू आमकां कृप मागता दितोलोय म्हणपाक येता सोर म्हज्या पातकांक कंटाळटा आयच्यान ती सोगली सांटा जेजू दुसरे पावट दोरनीर पडटा पोरनीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता बोरवाशाचें खीर कोश्ट दोगदा मदें देवाचेर आमचो बावाट घोट जाता देवाचे उतर म्हज्या भावा भयणांनो तुमचेर जिन्सावार कोश्ट दोग येतात तेन्ना तांकां लागून एकदम खुशाल जावंक तुमकां बरें कारण आसा कित्याक म्हळ्यार असले भावार्थाचे परिक्षेन जेजूचेर तुमचो भावार्थ हालना जायत जाल्यार भावार्था पासत कसली पिडे मदें तुमी अदीक तीर आसतले
नियाळ जेजू कुरीस भरतना दुसरे पावट दोनीर पडटा, पूण जेजू थंयच थांबना आनी आपल्या बापाचेर शीन करिना. ताचे मन हालना, पूण ताचे मन अदीक थीर जाता, उठता आनी आपली फुडली वाट धरता. दर दिसा सोबार तरेचे प्रश्न, आडखळ्यो, दूख, कश्ट उपरासतात. असल्या वेळार आमच्या भावार्थाची परिक्षा जाता. हे परिक्षेन थोड्यांचो भावार्थ जेजूचेर हालता. थोडी जे भावार्थाच्यो वस्तू करताली, मागणी करताली, पवित्र पुस्तक वाचताली, मिसाक वेताली, बरें करताली, ते सोडून दिवंक सोदतात आनी थोडी सोडून दितात. कश्ट पिडा आमकां ओस्कोत करता खरें, पूण हे कश्ट आमच्या जिविताचेर नियाळूंक आमकां आदार जातात. भावार्थान गोट रावल्यार देवाक आमी वळखूंक पावता, देवाक लागीं येवंक पावता आनी देवाचो मोग चाकून देवाचे आसणे वाडूंक पावता. मागणे मोगाळाचे कश्ट दोगदा मदीं आमी तुजेर शीण करिना जावं, पूण तरेच्या अडचण्यांनी आमी चेपण अस्कोत जाता, तितली आमकां तूं तुजी सक्तीवंत कर आनी आमचो भावार्थ वाडय. काकलूत आमची कर सोम्या, काकलूत आमची कर. खूप गोड आणि वळवळे हे वाटेल असले, पूण जेजू आमच्या मोगापासून आणि आमचे अपुलबाईपासून ही खुशाची वाट सोडला आणि आमच्या जिविताची वाट सोपी जावं आणि आमच्या जिवितांत गोष्ट आडकोळी पुढे करून बरमास्त दिता. जेजू बरोबर ही खुशाची वाट सोडताना दर एकाच काळात जेजू आमच्या बरवासाचे निर्णय दिता. ताचेर आमी नियाळटना. आमच्या दोन आपल्याच्या जिविताची परिस्थितीचेर नदर मारूया आणि जेजू दिता तो बरवासो घेवन आमच्या जिविताची वाट करूंक करपा मागता.